बाळकृष्ण होडरकार उर्फ पिंटी गेल्या महिन्याच्या 7 तारखेक कुडचड्यार विजय बाबान एक जनतेक लागून जे जनतेचे प्रश्न जे आसा जनतेची ज्यो क्वेरीज आसा त्यो मांडपाक लागून एक जनता दरबार दवरलो। तातूंत भितर खुबशे कुडचडकारांनी येवन आपल्याक जे त्रास जाता आपल्या गांवांत म्हणात किंवा बाजारांत म्हणात अशे कितलेशेच लोकांनी येवन आपले गाराणी मांडली म्हणात किंवा आपले त्रास मांडले म्हणात। विजय बाब कुडचड्यार आयिल्लो की लोकांची गाराणी आयकून जी आमचे डिफिकल्टीज जे प्रॉब्लेम आसात ते प्रॉब्लेम्स असेंब्लीन पावोवपा पर्यंत आमकां कोणूच मदत करनाशिल्लो म्हणून हांगा विजय बाब येवन कुडचड्यार आमचे प्रश्न आयकल्ले। तातूंत भितर कुडचडकारांनी रस्त्याचो प्रॉब्लेम सांगलो, रस्त्याचेर जी फोंडकुलां पडल्यात तांचो प्रॉब्लेम सांगलो, सिवरेजीचो प्रॉब्लेम सांगिल्लो, हॉस्पिटलाचो प्रॉब्लेम सांगिल्लो जे गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांत दोतोर भितर ना, फॅसिलिटी सारके ना, इतले बरे हॉस्पिटल आसून बसून तो प्रॉब्लेम सांगिल्लो। आनी चवथो शेळवणकारांनी कुडचड्यार जो कोळसो येता ताजेर आमचो विरोध आसा, ताजेर आमचें ऑब्जेक्शन आसा म्हणून हे शेळवणकारांनी आपलो एक विरोध करून दाखयलो। हांव विजय बाबाक खरेंच मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, कारण कुडचड्यार येवन ताणें ह्या लोकांचे प्रश्न फक्त आयकलेच ना जाल्यार ताजेर स्टडी करून ताजेर विचार करून हे प्रश्न असेंब्लीनी मांडले आनी मांडले तेय बी अशे भशेन मांडले की ताजो इतलो इम्पॅक्ट जालो की कामां धडाधड जावपाक लागलीं आनी शेळवणकारांक जी भंय आशिल्लो, जो कुडचडकारांक जो भंय आशिल्लो की शेळवणान कोळसो येता म्हणून, ताजेर तांकां रिप्लाय मेळ्ळो की कुडचड्यार कोळसो येवचो ना आनी आयलो जाल्यार तांकां जी परमिशनां दिल्या तितली परमिशनां कॅन्सल करतले म्हणून। सो ही एक सामकी जैत कुडचडकारांक आनी शेळवणकारांक जी आमकां विजय बाबाक लागून मेळ्ळ्या। सो ताका लागून हांव विजय बाबाक मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, कारण तांणी कुडचड्यार स्पेशली येवन आमची कुडचडकारांची गाराणी आयकली आनी ती असेंब्लीन पावोवन ताजेर आमकां रिजल्टय दिलो। म्हणून विजय बाबाक हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा। थँक्यू। नमस्कार, हांव बाळकृष्ण होडरकार उर्फ पिंटी गेल्या महिन्याच्या 7 तारखेक कुडचड्यार विजय बाबान एक जनतेक लागून जे जनतेचे प्रश्न जे आसा जनतेची ज्यो क्वेरीज आसा त्यो मांडपाक लागून एक जनता दरबार दवरलो। तातूंत भितर खुबशे कुडचडकारांनी येवन आपल्याक जे त्रास जाता आपल्या गांवांत म्हणात किंवा बाजारांत म्हणात अशे कितलेशेच लोकांनी येवन आपले गाराणी मांडली म्हणात किंवा आपले त्रास मांडले म्हणात। विजय बाब कुडचड्यार आयिल्लो की लोकांची गाराणी आयकून जी आमचे डिफिकल्टीज जे प्रॉब्लेम आसात ते प्रॉब्लेम्स असेंब्लीन पावोवपा पर्यंत आमकां कोणूच मदत करनाशिल्लो म्हणून हांगा विजय बाब येवन कुडचड्यार आमचे प्रश्न आयकल्ले। तातूंत भितर कुडचडकारांनी रस्त्याचो प्रॉब्लेम सांगलो, रस्त्याचेर जी फोंडकुलां पडल्यात तांचो प्रॉब्लेम सांगलो, सिवरेजीचो प्रॉब्लेम सांगिल्लो, हॉस्पिटलाचो प्रॉब्लेम सांगिल्लो जे गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांत दोतोर भितर ना, फॅसिलिटी सारके ना, इतले बरे हॉस्पिटल आसून बसून तो प्रॉब्लेम सांगिल्लो। आनी चवथो शेळवणकारांनी कुडचड्यार जो कोळसो येता ताजेर आमचो विरोध आसा, ताजेर आमचें ऑब्जेक्शन आसा म्हणून हे शेळवणकारांनी आपलो एक विरोध करून दाखयलो। हांव विजय बाबाक खरेंच मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, कारण कुडचड्यार येवन ताणें ह्या लोकांचे प्रश्न फक्त आयकलेच ना जाल्यार ताजेर स्टडी करून ताजेर विचार करून हे प्रश्न असेंब्लीनी मांडले आनी मांडले तेय बी अशे भशेन मांडले की ताजो इतलो इम्पॅक्ट जालो की कामां धडाधड जावपाक लागलीं आनी शेळवणकारांक जी भंय आशिल्लो, जो कुडचडकारांक जो भंय आशिल्लो की शेळवणान कोळसो येता म्हणून, ताजेर तांकां रिप्लाय मेळ्ळो की कुडचड्यार कोळसो येवचो ना आनी आयलो जाल्यार तांकां जी परमिशनां दिल्या तितली परमिशनां कॅन्सल करतले म्हणून। सो ही एक सामकी जैत कुडचडकारांक आनी शेळवणकारांक जी आमकां विजय बाबाक लागून मेळ्ळ्या। सो ताका लागून हांव विजय बाबाक मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, कारण तांणी कुडचड्यार स्पेशली येवन आमची कुडचडकारांची गाराणी आयकली आनी ती असेंब्लीन पावोवन ताजेर आमकां रिजल्टय दिलो। म्हणून विजय बाबाक हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा। थँक्यू।